बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, संतोशाच्या उमाल्यान बरोवन आयज आमी व्हडा खुशालकायेन जेजूच्या जल्माची दोबाजीक परब समारंभता. आयच्या सेवा धर्मान वचात नखेत्राच्या उजवाडान जेजूक सोदिया ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करतले. त्या काळार जेजूच्या जल्मा सोम्यार एक लोकलोकीत नोखेत उदेलें. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, विद्वानांनी नोखेत उदेतना देखलें आनी ते नोखेत्राचेर दिसपोटी दिश्ट दवरून ताचो पाटलाव करून शेखी बालका जेजूक बगूंक आनी बोजूंक ते पावले. हें नोखेत न्हयच फक्त जेजूच्या जल्माची एक खुना जावन आसली, पूण खऱ्या मनान देवाक सोदतल्यांक एक दिशा जाली. जेजू जिविताचो उजवाड, कालोखान उदोलेलें नोखेत्र, ताचेर दिश्ट दवरून जो मनीस आपल्या जिविताची पावलां मारिना तो आपल्या जिवितान सांडटा. तेच कारणाक लागून आयज मनीसकूल कालोखान जियेता, आपल्याच प्रश्नांनी घुस्पटला आनी जिविताची खरी दिशा चुकला. आयज जेजूच्या जल्माच्या दिसा सांडलोली दिशा परतून आमकां मेळूंक आमचे घोराबे, समुदाय आनी समाज जेजूच्या उजवाडान भरून संतोश बरी जावंक आनी ताचे सरशी पावता ती वाट तांकूंक आमकां जाणवायन बोर म्हूण ह्या मिसा भेटेंतल्यान खतखत्यान मागुया. मीस सुरू करचे पयलीं फाटल्यान जायतो लोक आसा, हांगासर फुडें जायतीं कोदेलां रिती आसात. Those at the back, please come here. There are so many empty chairs in front. जी कोण फाटले आसात मातशें मागता हांगासर येवंक. जायतीं कोदेलां एम्प्टी आसात फुडें. आनी जायते फावटी आमच्या जिवितान आमी जेजूचो उजवाड घेवंक आमी विसरल्या. जेजू खरेंच संवसाराचो उजवाड, ताचे सोबीत कसोच काळोख ना. हें जाणा जाणूय जायते फावटी आमी काळोखांत व्हरतल्यो वस्तूंचो पाटलाव केला आनी भाशेन जायते फावटी आमी फटवल्यांत. हे आनी सुवार चुकीक लागून हे आतां प्राचीत रितीन वांटो घेवन देवा लागीं बक्षुणे मागुया. धन दौलत वेल्थ काळोखान चलतल्या लोकांक एक उजवाड दिश्टी पडलो. सोम्या जेजू, तुज्या जल्मा उदेशी संवसाराचेर उजवाड फांकलो. आमी आमच्या जिवितांत उजवाडाच्यो कोरण्यो करचे सुवातेर गिरेस्काय आनी धन दौलत पुंजावंक उरल्या आनी समाजांत काळोखी कुपां निर्माण करपाची हात्यारां जाल्या. आमकां बोगोस.
देवाक मानता तसले आनी ताचे भक्तीचे करूंक तीच देवाची दयाळाय आमकां वाट दाखयता. क्रिस्ता जेजू, तुका मानता तसले जिवीत जिवंक तूं आमकां आपयताय. तुज्या आज्ञांक पाळो दिवंक आमचें जिवीत भक्तीचें आमी करूंक ना, पूण आपस्वार्थान भरून तूं दाखयताय ती वाट सोडून आमी आमकां जाय ती वाट धरल्या. आमकां बोगोस. नांव रूप फेम. भियो नाकात, पळयात व्हडा संतोशाची खबर हांव तुमकां घेवन आयला. सोम्या जेजू, तूं आमचो बोरवांसो. तुजो जोल्म आमकां व्हड संतोश हाडटा, पूण आमी तुका सोडून संवसारी नांव रूप आनी पोजिसांत खुशाल जाल्या. संवसारी वस्तूंच्या खुशालकायेन आमी गूल जाल्या. आमकां बोगोस. सर पवित्र देव, आमची कागद करूं आनी आमची पातकां बुकसूं आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. जेजूच्या जल्माक लागून आमी देवाक दिनवासूया. बो करून देवान आपल्याचेंच देणें आमकां केलें. हें जावन आसा व्हडल्यांतलें व्हडलें देवाचें. तर आतां हे वेळार आमी देवाची महिमा आमी गावया. महिमा देवाक उत्सर्गी.
प्रार्थुया. देवा आमचे मोव वकळ बापा, वर्सान वरस आमचे सरवणीचे पोरबेक आमी अत्रेकतना आमची काळजां तूं संतोशान भरताय. तुजो एकलोच पूत आमचो सरवंडार आपल्या जल्मांत आमच्या किरकोळपणाचो जवाणटेली जालो. ताका आनी आमकां कुशलकायेन स्वागत करता. तशेंच नितीदार कसो वैभवान तो येतलो तेन्ना शांती समाधान आनी कुशल मनान ताका मेळूंक वचूं म्हूण आमकां फावो कर. आनी ताचे मोहिमेंत आमकां वांटो दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सभेन पवित्र आत्म्याचे कोणान जियेता आनी राजभर चलयता सासूच्या सासना. इजायास प्रवादाच्या पुस्तकावेलें वाचप. कालोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मोरना सावळेच्या देसांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. ताची कुशालकाय तुवें वाडयली, तांचो संतोश चडयलोय. पिकेच्या सोमयार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना मुरगोडटात, तशेंच तुज्या फुड्यान ती आनोन बरीत जातात. कित्याक मिदियानाच्या दिसा केल्लें तशेंच ताच्या बाराचें झूम, ताच्या खांडायली काटी, ताचेर जुलूम करतल्यांची बोडी तुवें मोडून उडयली. झुजाचे सोगले जोडे आनी रोगतान भरलेलीं आंगोस्त्रां हीं सोगलीं उलपोन गेलीं आनी उज्यान तांचो भस्म केलो. कित्याक जल्मला आमकां एक बालोक, दिला आमकां एक पूत. ताच्या खांदार अधिकार घाल्लो आसा आनी ताका वळखतली ह्या नांवान. अजापवंत बूत दिनार, पदवेदार देव, फुडल्या योगाचो बाप, शांतीचो कुंवर. ताचे राजवटकेक शेवट आसचो ना आनी ताचे शांतीक शीम ना. तो दाविदाच्या शिवासनार बसून आपलें राज चलयतलो. आतां थावन नितेकाली नितीन आनी प्रमाणीकपणान तें राज स्थापतलो आनी राखतलो. दोलबारांचो सर्वेस्पर आपल्या मोगाच्या बोलान हें सोगलें करतलो. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब गावून जातलो. सगळी म्हणया. Devak sod gita gaya, Svaracha mana, gita gayo na goda, Urkadat now devachin, Urgotata rortachin. I samna Rashtra modenga soya, soglia porsan koloya, tashin kotik vismita, ormis vorkit lavorto, man bo manta
ताका फावो आनी खंयच्या देवाची ताचे इतले बेदोशी Por eklos raza राष्ट्रानो गाजोवन सांगा ताणे तेर केला संसार नित्यचिताची राजवट सोर सगलो आनंद बघून उलासूं आख्खो संसार खूब बल्लादुरी आसा गो आयकोन दितास राचो गुणगुण Fala sui picar zomin, burkutu anon mori, ranatli sogli zada, murgutu kushal bori, bursubi ritu mici, borzanci kochav zoti, kormis vor hobleta. भाग्यवंत पावलोन तिताक बरयलेले चिटी वेले वाचप सगल्या मनशांक सोडवण मेलचे खातीर देवाची दुलोबाय दिश्टी पडली ती आमकां ओदोरणे जिविताची चाल आनी संवसारी आशा सांडून माणसुगेन प्रामाणिकपणान भोगतीन ह्या संवसारान जिवंक शिकयता येवचें आसा त्या सुखाचो बरवासो धरून मुणगे आमच्या व्हरत्या देवा आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या दोबाजीक येण्याची वाट पळोवन आमी आतां जिवंक जाय आमकां सर्व तरेच्या खोटेपणांतली सोडोवचे खातीर आनी नितोळ केल्ली बऱ्यो करण्यो करूंक आशेता तसली आपली खाशा परजा करून घेवचे खातीर ताणेन आमचे पासत आपणाचेंच बलिदान केलें देवाचे उतोरी उद्गाराक उबी रावुया
देवाचे उतर वाचचे पयलीं अजून पासून फाटल्यान उबी आसत मातशे फुडें येवचें. दोज एट द बॅक प्लीज कम फॉरवर्ड. देर आर द फ्रंट सीट्स आर एम्प्टी. मातशे फाटल्यान उबी आसात ती मातशे मागता फुडें येवंक. जायतीं कोदेलां एम्प्टी आसात. Come in front, come in front. Don't stand at the side. सर्वेस्फोर तुमची सवय आसो. तुमचे सवय आसो. लुका पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. सगळ्या संवसाराची लोक गोंटी करची म्हूण त्या दिसांनी सेजार आगुस्त हाचो हुकूम भायर सरलो. किरीम सेरींचो राजपाल आसतना ही पयली लोक गोंटी जाली आनी सगळीं आपआपल्या नांवान लावन दिवंक आपआपल्या गांवांत येतालीं. आपूण दाविदाच्या गोरण्यांतलो आनी गोठराचो देखून जुझे गारड्यांतल्या नाजरेत नगरांत हांव जुद्याच्या बेतलेहम म्हणल्या दाविदाच्या नगरांत गेलो. आपणा लागीं लग्नाचे उतर जाल्ले गोरबेस आसुल्ले मारी हे सांगातीन आपलें नांव लावन दिवचे खातीर ताणें तशें केलें. आनी थंय आसतना तिचे परसूत जावचे दीस पडले आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जोम दिलो आनी ताका कानाबडीन सुवात नासी देखून ताका फाल्यांनी गुठ लावन काळाबडीन आड घालो. त्या खेड्या गांवांत रात पारो करून कांय गवली आपले इन राखताले आनी अवचितूच एक देवदूत तांचे सशीं उबो जालो आनी देवाचें तेज तांचे भोंवती परजोडलें आनी ते भिवून थरथरले. पूण देवदूतान ताका म्हणलें, भिवू नाकात, पळयात व्हडा संरसाची खबर हांव तुमकां हाडटां आनी वचून तूं सगळे पोटजेक भोगतलो. तर आयज दाविदाच्या नगरांत तुमकां एक सोडमुंडार जल्मला, तो क्रिस्त सोमी. आनी हो तुमकां खुणा फाल्यांनी गुठलेलो आनी खावणेंत न्हिदलेलो तुमकां एक बाळूक मेळटलो. तेन्ना अवचितूच देवदूता बरोबर सगळींच्या दोलबरांचो एक व्हड जमो दिश्टी पडलो आनी अशें म्हणून ती देवाचें तुस करताले. मोहिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती इश्टाक संवसारी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ परतो महान हे. जिम जॉन्सन म्हणलो एक गॉस्पल प्रिचर अमेरिकाचो आनी के भाशेन जायत्यो ताच्या जिवितान मिलाग्रियो घडटात वो घडल्यात. एक पावट खंय एक हॉटेलाचो मॅनेजर ताजे सोशी येता म्हणटा, पळय म्हजें हॉटेल बरें चलना. सगळे कस्टमर्स जे येताले गेस्ट येताले ते आतां येवपाचें बंद जालें आनी इतलेंच न्हय म्हजे स्टाफूय बी आतां काम सोडून वेतात. हॉटेल आतां बंद करपाचें जालां. तूं कितें कर, प्लीज हेल्प. आनीक हें म्हणून खंय जिम जॉन्सना सांगलें, बरें
आय विल टेक केअर ऑफ द हॉटेल. आनी हे भाशेन ताणें हॉटेलाचो कारभार आपल्या हातान घेतलो. आनी अशें म्हणटात की दिसपट्टी तो हॉटेलांत आपल्या कामाक वेतालो आनी घरा वेतना एट वन पॉयंट ही कूड सी द हॉटेल फ्रॉम अ डिस्टन्स. आनी थंयसरूच रावन तो आपली गाडी थांबयतालो. एंड ही यूज्ड टू प्रे, Lord Jesus, I have taken care of this hotel. I have taken in charge of this hotel. But I know that I am not the manager. You are the manager. You take care of it. Ani bhashan kui dispoti every day after returning from work, he is to stop there at that place and is to say this prayer, looking at the hotel. For almost 3 months. And अशें म्हणटात, slowly the guests started coming back. जे कोण सोडून गेल्ले गेस्ट परतून ते हॉटेलांत येवंक लागले. इतलेंच न्हय, the workers, the staff also returned. So much so at one point the hotel started flourishing. आदल्याहून आनी बरें चलूंक लागलें. आनी हें पळोवन आदलो जो मॅनेजर आसलो, जाणें हें हॉटेल जिम जॉन्सना लागीं दिल्लें, he came to meet him and he said, can you tell me the secret of your success? आनी तेन्ना ताणें म्हणलें, I am not the secret. Jesus is the secret. Because I entrusted everything to him. I surrendered everything to him to take care of the hotel. And he did the wonder. And मागीर खूंय ह्या आदल्या मॅनेजरान परतून हें हॉटेल आपल्याच्या ताब्यांत घेतलें. मोगळ बाबुलिडो ही खरी घडोवली जिम जॉन्सनाच्या जिवितांत. आनी कितें सांगता आमकां, when we focus on one thing and with faith, the thing God gives to us. And that's the theme of today's liturgy. नोखेत्राचेर पळोवन, looking at the star, let us seek Jesus. इशानो आमी तोरणाटी तुमच्या घरांनी आयलोली ह्या वर्साक. आनीक चडशा घरांनी आमी एक धाकटें नोखें दिलां. Most of the houses, except very few who close their door sometimes or who did not want us to visit them or to sing or give this message. But most of you must have received this star. And there's a caption there. Who is the star in your life? तुमच्या जिवितांत नोखेत कोण? Who is the star? And when we talk about star, it's a thing that we focus. And it can mean anything. My star can be my business. हांव दीस रात म्हजे बिझनसाचेर म्हजें लक्ष आसा. For me, my even health is not important. Only my business is important. No, not even my family. Or maybe to achieve fame and wealth, name is my star. Or anything that I focus on or put my attention or efforts, that becomes my star. पूण आमी जाणा मुखार भाव भयणीनो, आमी जाणा जरी तर तुजो लक्ष फकत त्या स्टाराचेर आसा, and you don't have a focus on the greatest star, that's Jesus, you are lost. And that's what we have seen in history.
जे मनशां जांचें लक्ष फकत संवसारी वस्तूंचेर आसलें तांचें लक्ष देवाचेर आसूना. They could achieve what they wanted, but they were totally disappointed because there was no God in that. देवाक स्वत आसूना. आनी जेन्ना आमची तरणाटी तुमच्या घरांनी आयली ताणें तुमकां विचारलें, वाय डू यू पुट अ स्टार इन अ हावस? कित्याक तुमी नोकेत घालतात? आनी कांय जाणांनी तुमी म्हणलें उजवाड जावपाक. कांय जाणांनी म्हणलें मे बी इट्स अ सिंबल ऑफ the birth of Jesus. Yes, it's a symbol of birth of Jesus because we know the star is a scientific phenomenon that took place. They say it's not a fairy tale. ते काणी न्हय ती, पूण कोऱ्यांनीच म्हाका भाव म्हणलो कोऱ्यांनीच there was the star at that time. And this is a special star because we know stars don't move. They are at one point. But this star that arose, आमकां पवित्र पुस्तकां मेळटा हें कोणाचें आसलें? इट वॉज ऑफ जीसस. जेजूचें नोकेत आसलें. And God used this natural phenomena to lead the 3 wise men to Jesus. Now coming to these wise men, तुमी जाणात ते बेस्ते हे भाशेन they were not just for namesake, but they were learned people. ते मोगळ बाब म्हणलो शिकलोले जाणार. आनी कितें शिकताले ते? They were learning about the stars for years. And when they came to know about this star, they came to know that this star is something special. And that's why they go to see this star. They go to see this person. And इतलेंच न्हय, तुमी जाणात when Herod comes to know, Herod जाणा जाता की पोइस्तान जाणार आयल्यात. So he knows that this star and the king is very, very significant. आनी हाका लागून तो कितें करता? तो म्हणटा बरें तुमी वसात आनी मागीर म्हाका खबर दियात because I also want to visit him. But his intention was different. He wanted to kill Jesus. तर मोगळ बाब म्हणलो आमी जाणाव देवाची जी येवजण आसा ती केन्नाच चुकोना. What God wants to achieve, he will achieve by any means. No matter we put so many obstacles in God's ways, but देवाची येवजण साकार जाताच. तर आयज मोगळ बाबून जेन्ना आमी ह्या नोकेत्राचेर आमी आयज हो नियाळ करता, आमी जाणाव सगल्यांक आमकां ह्या नोकेत्राची गरज जिवितांत. ऑल ऑफ अस वी नीड अ स्टार. आनी कोण तें आमचें नोकेत? आमचें नोकेत जावंक जाय जेजू. हे ते विद्वान तांकां इट टूक years for them to reach the stable, to reach Jesus. आनी तुमकां दिसता वाटेर तांकां कसल्यो आडखळ्यो मेळोना जायत म्हूण? Surely they must have experienced so many obstacles on the way, but they kept looking at the star. And there is one more story that there was one more wise man, the 4th wise man, Artaban. But our tradition says there were 3 wise men. But no doubt, no problem. आमकां कितें सांगता की हे त्या विद्वानांनी जे भाशेन आपलें लक्ष ह्या नोकेत्राचेर काडूंक ना ते भाशेन आमी आमच्या जिवितांत मोगळ बाबुलिडो हे लक्ष आमच्या जेजूच्या नोकेत्राचेर आमी दवरपाक जाय. आनी आयज जेन्ना हें वाचप आमी वाचता तेन्ना आमी जाणाव देव आपली येवजण कोणाक कोणाक दाखयता? थ्रू insignificant people. God shows gives his message through the insignificant people. कोण ते? ते जावन आसले मुगळ बाब, ते जावन आसले shepherds, राखणे. And in the Israel world,
shepherds had no place. They were considered as outskirts. And हेका लागून they are not found in the city. They are found on the outskirts. पयस लोकां कडल्यान पयस. आनी असल्यांक देव पयले वेचून काडटा आपली पुताची बरी खबर दिवपाक. So let us take this message in our life too. For God, everyone is important. Sogle. No one is insignificant in the eyes of God. And हेका लागून this is the message of Christmas for us. God is in love with us. देव आमच्या मोगान पडला. आनी क्रिसमस म्हणल्यार कितें आसा तेंच इमानुएल देव आमचे मदीं आसा. We know people whom we love, we want to be close to them. Because God loves us, He came down to us to be close to us. तर हो संदेश आमी घेवया आनी आमच्या जिवितांत एनोकेत जे जावन आसा जेजू एनोकेताचो आमी पाटलाव करुया. एनोकेत आमकां केन्नाच फोडोवचें ना. This star will never disappoint us. All the other stars that we follow, they will disappoint us, but not this star. Because we have the assurance of the three wise men who fixed their gaze on the star and who were laid there at the manger. तो हीच कृपा आमकां मागुया आनी आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी कोश्ट आडखळ्यो वो कसली आमी पिडा संस्थांत येतना निराशी जावंक न्हय पूण आमचें लक्ष जेजूच्या नोखेत्राचेर आमी दवरूंक हे भाशेन ताचो उजवाड आमी घेवंक आमकां आमी सान ताची कृपा मागुया अशें सांग. उभी राहूया. आमी जेन्ना सत मानता म्हणटा तेन्ना आंकवाय मरितान जल्मलो म्हणटा तेन्ना आमी सगळीं मान बागावतली. हांव कोणाक दिमी घालूंक जाता ताणें दिमी घालची. तर आमचो बाबात उचारून आमी सगळीं सत मानता म्हणुया. सत मानता देवाक बापाक स्वर्गान भितर आसात आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्याक वरवीं कोर समलो आंकवाय मरयता समलो Pons pelata cartane cursosle. पोन्स पिलाता काल ताणें कोर सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका न्हिदलो. तो मेल्या मोदयेन देवलो तिसऱ्या दिसा मलातलो जेवण जाला. स्वर्गाक चडलो सर्व त्या बापाच्या सुवात बसला. तूं तांची वेळ आनी मल्यांची मनसुबी करून येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभे बोगजाचे अधिकार पातकांचे बोगसणे कुडीचे जिवणपण सासुची जिवीत. आमीन. हे वेळार आमच्यो गरजो आमची मागणी देवा मुखार आमी बारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूच्या जल्माचो संतोष पोरजेक वांटूंक आनी पवित्र सोबेंत आपल्या प्रवचनांतल्यान आनी देखी उजवाडाची किरणां फाकावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी काळुकी कोरण्यो पयसावून उजवाडाच्यो कोरण्यो विस्तारूंक आनी समाजांत पोरजेचें दूख उणें करूंक फावो त्यो सवलत्यो निर्माण करून तांकां खरो संतोष हाडूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. Jesus,
आमी सगल्यांनी जेजून आपल्या जल्मा वरवीं हाडलेलो संतोष आपणावून वायटोवें जिवीत सोडून दिवन खुशालकायेची क्रिस्ताची पाटलावदारां कशीं जियोंक आमकां बापाची कृपा मागुया. भागिवंत फ्रांसीस सावेराची रेलिकाची दाखोवण चलतना ताची देख घेवन आमी जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक परगटूंक आनी आमच्या बऱ्या करण्यांतल्यान समाज उजवाडान बरोंक आमकां बापाचो आदार मागुया. आयच्या पोरबेच्या मिसाची मांडावळ करतात सांत आना, माय दे देवस आनी कांदेलारिया कपेलाच्यो समिती तांच्या वावरा उद्देशी समुदायान संतोष वाडूंक आनी जेजूचो उजवाड आनी बरेपण तांणी शिपडावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. बोदळ बापा जे मागणी आमी बदल्यान तांचेर आशिर्वाद घाल तुका ताबी आमचे गोळसो आमचें मन तुजे जणवाय आनी बरेपणान बरें तें आमकां फावो कर आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. It's
म्हजे बाबूदय आमचे बलिदान सर्व पवित्र देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात. आपल्या मनात आनी वयले आमच्या आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घे. प्रितीच्या बापा, तुजो पूत मनीस जावन आमचे मनशा सैम तुका एकटवले ओ अजा बाबून गुड समोर बुंक जी बेटवणी हे प्रकाश बरीत राती आमी तुका करता ती तुका मानो म्हूण आनी तिचे वरवीं आमकां उदीक उदीक ताचे सारकें कर म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचें नांव पे. सर्वेस्वर तुमचे सवय हांसूं आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्व पवित्रात सासूची देवा सर्व काणयेन सोबताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो ओनून सोब मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश मागलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आतां ल्हान दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचूं आमची काळजां देखून आतां जिवितां बरोबर आनी सगळ्याच्या सोद दोळबार सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी आमी गायता. बापा करोसून पवितून सगळ्या पवित्रपणाचो जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक गाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मरोन सोसूंकच्या आदी तेणें हुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हणलो तो आपल्याची सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पर्यंत जेवण जातोच आनी कास घेतलीत कोणोब्यान दिन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नवी आनी सासीक करोडाचें रगत पातकांचे बोक्षणी मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस म्हणजे पासत हें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco gut porgotoja. Subia Jesu, tuci corona mi socorroca. Subia Jesu, tuci curoci vol porgota. Subia Jesu, tuci alena, amen. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सर्वांची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड नगो शेवतले आमकां सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या बरोबर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वराक बी तुमी बेस्तारले तुजे पवित्र सभेची उगडास कर. फ्रांसीस आमचे बागन बापा, फिलीप नेरी आमच्या
आनी सिमी आमचे गोली बापांक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुरोजपणाचो बरबास धर्मल्यान ते आमचे बाबा भयणींची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टाकुती मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पोसवडीत तुमकां मोडी पडूंक फावो कर. हांगा एकटे तरी आमच्या सगळ्या भाव भयणीचेर आशिर्वाद घाल. तांची दया करून आमी मागता. अशें अंकवार मारी देवाची माय सांगाती तिचे पती बागेन जुसे बागेन दुर्मृता आनी सर्व काड तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासण सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगता तुजी मुहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुजे पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवेदार बापा सरबंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जिविताची यात्रा करतना आमचें दिश्ट फकत जेजूच्या नोखेत्राचेर आसूंक. आडकोळ्यो गोश्ट येतल्यो नोखेत्रा वयली आमी दीस काडिना जावंक आनी एका दिसाक हे जेजूक आमी भेटूंक आमचे काळजांची भावना तो साकार करतलो. ह्याच भावार्थान आमी वाडूंक देवाची कृपा आमकां आमच्या बापा म्हणटना मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी गोश्टी स्वर्गांत आनी आमी आमची चुकल्या तशी आमची पत्तां बुगोस आनी आमकां तळ्ळेक पडूं नाका पूण बडांतली आमकां निवाड. सर्वेस्पराचो वाड्यांतली आमकां निवाड. दया करून जिवितांत सवस की आमकां दिसुकीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरभाशेन नोतरेकता. तर आमकां तुजी दया काकूतीन सर पातकांनी सिटोय आनी सर वागातांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा बाळताचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तुका शांती दियान तूंच तुका एकवटान सांबाळ जो जी येताय राजभूत उलयताय सासूची सासनांक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. ओजन आसा जिवो जेसू आमच्या जिविताचे नोकेत्र ताचेर दिश्ट घालूंक जिविताची यात्रा करूंक तूं आमकां आपयता. ताच्या जेवणाक तुमी सगळीं हांगा सगळ्यान ती सुभागी सुमिया तुवें नशीब भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच तरान म्हाका बळाक येवची.
मोगाला जेजू आयज तुका शेवून आमची काळजां तुवें दादोस केलाय. तुका आर्गां आनी मोहिमा. तुजो जल्म एके खावणेन जालो. असो तूं इतलो किरकोल आनी ल्हानपणी आमचे मोदें आयलोय. पूण आयज तावन तूं म्हजे भितर बिराड कर आनी केन्नाच म्हाका सोडून वचूं नाका. म्हजे असोगतायेन हांव कितलेच फावटी चुकता सोम्या, पूण तूं म्हज्या सांगाता आसाय जाल्यार तूं म्हजी वाट नीट कर. तुज्या पवित्र उतरां वरवीं म्हजी पावलां मारूंक म्हाका आदार दी. तुज्या जल्माचो संतोश उजवाड कसो म्हजे भितर रिगून म्हजें जिवीत उजवाडीत कर. ह्या तुज्या आसण्यान म्हजें जिवीत लोकलोकीत जावन ह्या उजवाडान हांवें दुसऱ्याच्या जिवितांत उजवाड हाडूंक म्हाका आयतो कर. तुज्या आसण्या बगून संतोशान भरून म्हजी आर्गां आनी मोहिमा स्विकार कर. आर्गां आनी मोहिमा तुका जेजू.
center of love, sweeping heavenly peace, sweeping heavenly peace. उभी राहूया. प्रार्थूया. जेजूच्या आनी आमच्या मोव बोकळ बापा, आमा पातके मोदे आयचे राती जमलोल्या तुझ्या पुताक लिस्कोळाक आंकपार मरीच्या हातांनी पडून सांगून रदोस तितलो संतोष तुका भोगलो. त्याच पुताक उंड्या सोयऱ्याच्या रुपान घेवन आमची काळजां दादोसपणान उलासतात. तेच आंकवार मयेच्या आदारान आनी राखणीन जेजू सारकी आमी दिसान दीस वाडोवंक तुज्या काडीस थांबून आसतना दादोशी करूंक आनी सोमेस मनशांक तुज्या मोगाची वळख दिवंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या प्रतिबंध पुता जेजूचे नांवें. अशें बसुया. सगल्यांक तुमकां एक शलबरीत नातालांची परब आवडटा. विश यू हॅपी क्रिसमस. बालका जेजून आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर शांती आनीक आशिर्वाद घालूं. हांव ही संदी घेता कांय मनशांक तीन वासूंक जांच्या आदारान आयज ही आयची नातालांची परब आनी ही तयारी बरे भाशेन जाली. बरे स्वातीर हांव देवाक दिन वाचता. पवित्रीत्वेक बापूच पवित्र आत्म्यांक जाच्या आशिर्वादान सगळें आयज बरे भाशेन जालें. केळी भाशेन आयच्या मिसाची मांडावळ केल्या. आमच्या कॉपेलाची तिनूय कमिटी आसात. कांदलेरिया कॉपेल हाची कमिटी, तशेंच मुयकावाडो मांदेदेवस कॉपेल आनी सांतान मारा कॉपेल, हे तिनूय कॉपेलाची कमिटींग ह्याची मिसाची मांडावळ बरी भाशेन केली. ह्या पासत तशें दुसरी मांडावळ केली जावं कोदेलां मांडली आनी आतां केक आनी कॉफी ताणें स्पॉन्सर केल्या. तर ताका लागून हांव थँक्यू म्हणटा. केळी भाशेन दिनवासता आमचे तरणाट्यांक जे तुमच्या घरांनी आयले सेरेनिटींग घेवन आनी संदेश नखेत्राचो संदेश घेवंक
आनी तुमकांय बी दिनवासता कित्याक तुमी आमकां बरे भाशेन घेतले तुमच्या घरांनी ह्या पासत. तशेंच ताणें डेकोरेशन आमच्या तरणाट्यांनी केलां इगोर्जीन. तशेंच हांगासर हो बॅकड्रॉप तुमी पळयतात तांकांय बी हांव थँक्यू म्हणटां. तांचो प्रेजिडेंट अल्सिना हाचे काल ही सगळीं तरणाटीं वावरतात, तर देवान तांचेर आशिर्वाद घालूं. तशेंच कॅथेकिस्ट आमची ताणें बी बँड स्टँड आसा तेंय बी डेकोरेट केलां. आनीकूय आतां ह्या समानाक ती कार्यावळ करतली. युक्रिस्टीक मिनिस्टर्स आनी आशर्स तांकां दिनवासता. लिटर्जिकल कमिटी आसा आमची, ह्याची मीस सेवादूर भेटूंक बरोवंक आदार केला कोंचिताक. तशेंच दुसऱ्यांक हांव थँक्यू म्हणटां. कोयो आयच्या राती टेरल आजच्या काल. तशेंच वाजोवपी आनी गावपी तांकांय मिडिया मारिया तशेंच जॉनाथन आनीक जॉन तांकांय बी थँक्यू म्हणटा. सावंड झेवियर लिझेंडर लेल्बीन आनीक दुसऱ्यांकूय बी. तशेंच तुमी आयज जी कोण कोदेलां मांडूंक आयलीं माटवांत तांकांय बी हांव थँक्यू म्हणटा. पुलीस आमचे आसात, बरी भाशेन मांडावळ आमकां करूंक आदार दिला. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं. हांव केरी दिनवासता पिटर आनी जेनिफर जाणें जायते दीस आमच्या इगोर्जीन जावं ही नेकेत्रां तुमी पळयतात रस्त्याचेर तांचें कनेक्शन दिवंक ती लावंक. आनी मागीर आयज आमच्या पार्किंगांत तांणी मार्कींग केलां मोटरां बरे भाशेन घालपाक. तसो दुसरो आदार आमकां केला हे पासत. पिटर आनी जेनिफराक हांव देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागतां. आमचो सांगिस्तांव अनुप आनी ताची पोतीन लाता तांकांय बी थँक्यू. हो माटो घालपाक अनुपान एकल्यान तो माटो घातला आनीक लाताकूय बी ताणें जायते वावर केला. तशेंच सुकोरीन ऑफिस स्टाफ. बॉबी आमचो सांगिस्तांव. तसोच फोर्सू आमकां लायट्यो घालपाक आदार केला हे पासत थँक्यू म्हणटा. पॅरीश कावन्सील मेंबर्स सगळे आनी भोव करून आमचे PPC एक्सको आमचो मॉडरेटर टेरल तसोच वायस मॉडरेटर डेल्मिरा तसोच ट्रेजरर पिटर आनी मागीर सेक्रेटरी एडमो आनी एसिस्टंट सेक्रेटरी कोंचिता. तुमकां हांव दिनवासता कित्याक जायतो वावर तुमी करतात. जायते फावटी हो वर्क गोज अननोटिस्ड. सगळी मांडावळ करपाक केन्ना प्रोग्राम आसा तेन्ना तुमी वावरतात बारी प्लॅनिंग करपाक आनी सगळें करपाक. हाका लागून PPC एक्सको तुमकां थँक्यू म्हणटा. ऑल्टर डेकोरेशन आयज जावं भितर आनी हांगासर रोजी विना आनी पेदाद तांकां दिनवासता. आयज आमी ह्या माटवांत आनीक 200 कोदेलां आमी घातल्यांत, नवीं कोदेलां. आनी हाका लागून तुमी पळयलां एक फावटी जायतो लोक जायतीं कोदेलां आसात बसपाक. तर ही आमकां कोदेलां स्पॉन्सर केल्यांत. नवे काजार जातात आतां ह्या वर्साक जानराक तांणी शॉन ताणें आमकां 100 कोदेलां दिल्यांत दिनवासता. तशेंच 50 कोदेलां लिओ आनीक 50 रोजी आनीक फ्रांसीस रोजी अब्रियन फ्रांसीस तांकांय बी हांव दिनवासता. तर 200 कोदेलां आमकां दिल्यांत. उगडास करता की आतां मिस जाल्या उपरांत केक आनी कॉफी आसा. आनी ते जाल्या उपरांत एक आमी ताचे पयलीं आमी केक काटींग करतले. हांव बर्थडे केक हांगासर बँड स्टँडांत जेजूची जल्माची केक. आनी त्या उपरांत तुमी कॉफी घेतले. उपरांत हावजी आसा. ह्या वर्साक आमी तुमच्या घरांनी हे कुपन्स धाडूंक नात, हॅम्पर्स. आनी हाका लागून आमकां दिसलां की फावटी हावजी हॅम्पर्स हावजीक दवरपाक. तो 3 जल्दी 5 मागीर एनी हॉरिझॉन्टल आनी एनी बॉटम लायन तो आमकां प्रायज आसा. आमी वॉट्सॅपार घातला. तर फकत 50 रुपया हांव समजून तुमी आदार करतले म्हूण आमकां
हो कितें आदार जाता तो इगोर्जीक वेतलो तर मागता तुमी तुमचे क्रिसमसाक लागता तसल्यो वस्तू आसात मटन चिकन फकत बीफ मातशें ना कित्याक बीफ बॅन आसा हाका लागून तर ते तुमी घेतले म्हूण हांव रावतां आमचो 27 तारखेर दुयेंतींक मीस आसा मागता जे कोण वाड्यान तुमी तुमचे लागीं मोटोर आसा ताका कोणाक येवंक जाता इगोर्जीन ताणें येवचें कित्याक एटलिस्ट वन्स अ इयर लेट देम कम फॉर मास नाजाल्यार ती बाबडी आख्या वर्सभर घरांत आसतात सो दोज हू कॅन कम टू चर्च प्लीज गेट देम टू द चर्च ऑन 27th वी हॅव मास फॉर द सीक एट 8:30 हांव दिनवासा सिल्वान हाका आमच्यो इगोर्जेच्यो लायट्स ताणें सारक्यो केल्यात तशेंच आमच्यो ग्रोटोशी ताणें लायट्स चेंज केल्यात सिल्वान आपल्याच्याच हुस्क्यान जाती पवडी लायट्स घालता तर ताकाय बी ताच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद एडगर आमचो भाव ताणें आमचे दुरीग आनी सिमतूर आमकां पेंट करूंक आदार दिला आमच्या भायल्यान कंपावंड आसा कितलीं वर्सां जालीं ताका आमी पेंट मारूंक ना पूण ह्या वर्साक ताणें आमकां पेंट मारूंक आदार केला ह्या पासत दिन वाजता आयची मागण्यांची रीत बरे भाशेन जावंक एडमो ताणें हे मागण्याची रीत बरयल्या आनी गोठो तुमी पळयतात हांगासर हो गोठो आमच्या 4 वाड्यांनी केला मायना मानशेर नाबेती बोलवाडो ईस्ट एंड वेस्ट तशेंच कोलबाड फुतावाडो आल्तो सावलें सो 4 बाग आसात तुमी पळोवचे म्हूण रावता आमकां पार्किंग आमकां तयार केला आमचो MLA केदार नायक आनीक दिनवासा ताका बरी भाशेन कित्याक जायती अडचण आसली आमकां पार्किंग ग्रावंड सारको नासलो तर ताणें पेवर्स घालून आमकां ग्रावंड केला ह्या पासत ताका बी हांव थँक्यू म्हणटा आनी फाटल्यान आमचे स्टेजीचे फाटल्यान पासून हे आमकां पेवर्स घातल्यात ह्या पासत ताकाय थँक्यू तसोच हांगासर आमी सोलर लायट्स पळयता आमच्या कंपावंडान सोलर लायट्स संदीप बांदोडकार ताणें आमकां दिल्यात ZP आदारान ताकाय बी हांव थँक्यू म्हणटा दुसऱ्यांक आनी कोणाकूय थँक्यू म्हणपाचो विसरलो जाल्यार आदींच फुडें देव बरें करूं म्हणटा देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं उबी रावया सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं सर्वदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं बसून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन लोकेत्राच्या उजवाडान तुमी जेजूचो पाटलो करूंक तुमकां धाडटा Joy to the Lord is come. Let earth receive the King. Let every heart prepare His room. And heaven and nature sing. And heaven and nature sing. And heaven and nature sing. Joy to the Lord, the Savior reigns. Let earth's voice above. What face and floods, what face and plains. Repeat the sounding joy, repeat the sounding joy. Repeat the sounding joy. Joy to the world.